गायडन्स आमचो ड्रायव्ह आमी सुरू केला. जवळ जवळ आमची 100% आमी वॅक्सिनेशन केलें. पूण हें करून सुद्दां आमकां दिसून येलें की आमी बॉर्डर स्टेट आमचे महाराष्ट्र बॉर्डरीन तालुका आसल्या कारणान हें आमी रिस्क घेवंक जायना. आनी हेज्या खातीरूच आमचे कडेन एविडन्स असो आहा की कम्युनिटी डॉग्स जे आहा, स्टेट डॉग्स म्हणटात आमचे NGOs, एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन, स्टेट गव्हर्मेंट, लोकल बॉडीज सगळे इतकें स्टरलायझेशन आसूं रेडी आसूं तरी सुद्दां बर्थ रेट जी आहा ती वाडत आसा. आनी ह्या वाडपा खातीर गव्हर्मेंटान सजेस्ट केलें WAVS आनी MR हांकां रेबीज मारता आसतना वॅक्सिनेशन दिता आसतना आमी स्टेरिलायज करपाचें. आनी हें काम WAVS रेडी जाल्यात आनी ते जेंकां स्टेरिलायज करून आयडेंटिफाय करतले. जवळ जवळ 101,500 मॅन पॉवर ह्या फाल्यांच्यान आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत कोलवाळे हे आमी हांगा स्टार्ट करतले. 1,500 लोक इनवॉल्ड आसतले, 32 वॅक्सिनेशन टीम्स आसतल्यो. हो मॅसिव्ह ड्रायव्ह ऑल ओवर द बार्देश ह्या 8 दिसां भितर आमी करूंक वयतले. आनी 12 इंटरनॅशनल व्हॉलंटियर्स एंड स्टाफ, 19 व्हॉलंटियर वेट्स एंड वेट स्टुडंट्स जवळ जवळ मोठ्या प्रमाणात हे आमी करूंक सोदता. आनी हें करता आसतना आमी मागता की लोकांनी आमकां मदत करप, जे रेबीज वॅक्सीन जे आहा हांकां मदत करप आनी आयडेंटिफाय करप, जेणे करून हो भेटसायडाचो प्रश्न स्टेट डॉग्साचो खंय तरी आमकां बऱ्याक येतलो. हें सगळें करता आसतना प्रश्न एकूच आहा की सिन्स 21 फेब्रुवारी कॅम्पेन बेगीन जातलेंच, पूण जाता तितके बेगीन 100% वॅक्सिनेशन करून 100% स्टेरिलायझेशन जावपाक जाय. हो आमचो सरकाराचो मुद्दो. आनी हेज्या खातीर हांव थँकफूल म्हणटा आमचे रेबीज मिशनाक किंवा WAVSाक की ते हार्ड काम करतात आनी करीत आसात. तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमान अपील करता लोकां कडेन की बार्देशांत हे 8 दिसां हे आमचे पळय 1,500 लोक इनवॉल्ड आसतले. तेन्ना 8 दिसां भितर मॅक्झिमम आयडेंटिफाय करप, कम्युनिकेशन करप, जे आमचे टी-शर्टां घालून आसतले तांकां एप्रोच करप आनी हें मिशन आमचें सक्सेसफूल करपाक. आनी हें लोकांनी आनी तुमी स्पेशली प्रसार माध्यमांतसून अनाउन्स जालें जाल्यार आमकां मोठ्या प्रमाणात मदत जाता. You want to say something? Surveillance going on in this state. When we identified these 3 cases in Bardas Taluka during 2023 and 2 cases in 2024 in the animals, the government initiated action and they told to wipe it out at any cost so that to maintain the state in the rabies-free zone. So, based on the advice of the Honorable Chief Minister and Honorable Minister for Animal Husbandry, we worked on it, and this campaign is now happening with a massive drive to wipe out the virus from Bardas Taluka, because the border talukas like Pernem, Bicholim, Satari, it is accepted because that is in the border. We are getting it from the endemic Maharashtra state, but getting inside this Bardas Taluka is not allowed because it is not in the border. So we have to do some action, quick action. So based on that, this campaign has been organized as per the direction of the government, and this will be for a short time of 1 week with about 150 people on the road doing this vaccination, sterilization and education and everything. In addition to that, lot of international volunteers, a lot of local Indian volunteers and students are also participating. Altogether 1,500 of people are going to be on the road for the next 1 week in Bardas Taluka. That is going to be a massive drive we have seen ever. Thank you. I am Dr. Murugan Appuppillai, Director of Mission Rabies.
So this and 2 cases during 2024. So this initiative was taken for this, because we should not allow the virus into the protected zone. जसे आमचे लोकल बॉडीज पब्लीक डिमांड केले जाल्यार तेंचे रेबीज मिशन सदांच वयता तेंची सबंद 12 म्हयने 24 आवर्स सगळे कितें काम करतात पूण हे स्पेशल आदाळ्या उपरांत 3 केसी कळ्ळ्या उपरांत ही मॅसिव भारत देशान पयलीं स्टार्ट करता आनी की कांयच कशें करूंक जायना आनी 100% स्टेलायझेशन जालें म्हणूनच आमकां कितें जालें की जर आमचे भारत देश तालुको सगळ्यांत व्हडलो हो जाल्या उपरांत मागीर बाकीचे करपाक आमकां सोंपें म्हणून इतक्या मोठ्या प्रमाणात मॅन पॉवर टेक्निशियन हे आमी यूज करतात आनी जे स्टरलायज करपाक थोडो फार स्पेस जाय ती जाता ती बेगीन करतले आनी उरता पळय इंटॅक्ट नोटिफाय करतले थंय कोणाक स्टरलायज करचें उरता आसतलें ते मागीर 8 दीस जाले बंद जाल्यार करतले कारण खूब प्रमाणान आतां 8 दिसांनी सोंपचें ना म्हणजे एकूच गव्हर्मेंटाचें इंटेंशन आसा की जाता ते बेगीन स्टरलायज करप हे बिचारी म्हाकू जाता स्टेट राखसाचो जावं त्रास जाता टुरिस्टांक हे खंय तरी बंधन if you talk about last year and previous year, what has been the budget for this bishop release and how it's what सी बजेट आमचो फूल आहा कितला आलो एक्झॅक्ट तो सांगू शकना बजेटा खातीर कसलेंच काम करना आमी पंचायती कडेन लोकल सेल्फ बॉडी एनजीओज सी इन स्पायट ऑफ गव्हर्मेंट खूब एनजीओज आसा जे डे नायट काम करता पूण तांकां समज कितें आमी गव्हर्मेंटान पयशे दिवंक जाय ते उडाना इट इज नॉट बिकॉज ऑफ शॉर्टफॉल ऑफ बजेट आनी जाय जाल्यार ही सिरियस केस म्हणून बजेटूय एमेंड normally allot कितला budget हांव एक्झॅक्ट सांगूंक नकळो तुका so last previous year 2 years last previous 2 वर्सांचो 2 कोटी 2 कोटी per year पर इयर सी आनी सदांच बजेटान कशें आसता जर जे आदल्या बजेटान दिलें आतां युटिलायज केलें जाल्यार तर एक्स्ट्रा बजेटूय घालता सप्लिमेंटरी घेवन गावता बजेटा पेक्षा जितके एनजीओज काम करता त्या एनजीओजांक पयशे आमी तांकां हे दिता इन्सेंटीव दिता पूण पयशा खातीर ते खंय अडाना जाता फक्त कितें की आमकां आनी एनजीओजांक सुद्दां पब्लिकेचो सपोर्ट जाय public support करना सीक करिना म्हणून तूं कशें जाता करता तसं. सी कांय प्रमाणान लोक कित्याक विचारतात कित्याक हाडयतात सी थंय करता आसतना हांव वचना डायरेक्टर वचना किंवा आमचे मुलगा वचना तो वचना ते स्टाफ वयता जर एखाद्या मनशाक आपलो बरो मागता म्हणजे कुत्रो बरो हे करता रिस्पेक्ट दिता कुत्रो तो एक बऱ्यापैकी हे करता सो त्या खातीर चित्ता ते धरून व्हरोंक येतात आनी लोक तशे मातशे अटॅक करता अशें जावंक जायना सी एकदां वॅक्सिनेशन केलें रेबीजचें केलें स्टेरिलायझेशन केलें ऑटोमॅटिकली बर्थ रेट वील कम डावन आमी इतकें केलें पूण बर्थ रेट कमी जायना म्हणजे हे अशें केलां आमी स्पेशल तांकां रिक्वेस्ट केला की तुमी स्टेरिलायजूच करता हेच न्हू रेबीज बी हे मारपूच न्ही इंजेक्शन तुमी स्टेरिलायजूय करुया आनी दे हॅड एक्सेप्टेड ते करता आनी हेका आमकां आज पासून गोंयांत ज्यो एनजीओज आसा ते सगळे आमकां हेल्प करता पूण तांकां मातसो सपोर्ट करी तांकां मातसो हे कॉन्टेक्टान रावून करी Are you aware that in these days there is a virus which has affected dogs and all? Are you aware? Someone says I'm not might not be wrong. Looking into that issue because so many dogs have died. Distemper. Distemper is a routine virus which is there in the. But you all don't have veterinary doctors because I have heard from so almost 3-4 people, family members, who had their dogs once. And since you're doctor veterinary, you all don't have enough veterinary doctors. They collapsed. We have got enough. Even we have. They even went to your thing and your doctor said, we are busy, we are full. It cannot happen at all. We are. There's one case which I can bring to your office. ते डॉक्टराक आपल्या घरा सी हे आतां मोठे कॅटल्स आहा गायो म्हशी डॉक्टर वचूंक जाय कुत्रे मारल्यार ते आपल्या घरा कडेन दोतोर But Ethan, how you all are looking into this issue this न्ही एज फार एज हे आमी गव्हर्मेंट सिरियस आहा आमचे नंतर हे डिपार्टमेंट काम No, but तुमच्या नजरेत कितले येणार? Actually, this Distemper is a routine thing. Every year you get this Distemper, and that is being attended by the veterinary hospitals routinely.
I mean, throughout the year it is being done. ते फक्त इंजेक्शन तसं तुम्ही मिनिस्टरला विचारलं रेबीज मारपाचे ते त्यांचे एक ज्ञान आता आम्ही त्यांना स्टोलायज करपा खातीर बर्थ कंट्रोल कमी जायना रिक्वेस्ट चेअरमॅन केला तेंच्यांनी ते हें केलं तो आमकां ग्रेट हेल्प जाता सेकंड थिंग बहुत दोतोरान सांगला तसो रुटीन वर्साच्या वर्सा